भूमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत ह्या सकंच नावी मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मेयाची 20 सध्या काळाच्या 8व्या हप्त्याचो सोमार. आयचो दीस कॉमनवेल्थ डे आणि वर्ल्ड डे ऑफ प्रेयर फॉर चर्च इन चायना. चीनांतल्या इगर्समते पासून मागोंक इगर्समतेन नमियरलेलो दीस हो जावन आसा. तशेंच आज तावन आमी लितुर्जीक वर्साचो सादो काळ सुरू करता. तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे लितुर्जीक वर्स आद्वेंताच्या काळांत सुरू जाता. ताचे उपरांत क्रिस्मसाचो काळ, ताचे उपरांत थोडे हप्ते सादो काळ, त्या उपरांत करेजमाचो काळ, प्राचिताचो काळ आणि ताचे उपरांत पास्काचो काळ. काल आमी पास्काचो काळ संपयलो आणि मुखले हप्ते जावन आसात साद्या काळाचे, ऑर्डिनरी टाइम ऑफ द लिटर्जिकल इयर. पेंतेकोस्ताच्या परबे मुखांतर पास्काचो काळ सोंपता. पेंतेकोस्ताच्या दिसा आमी इगर्समतेच्या जल्माची परब संभ्रमता. पवित्र आत्म्याचे येणे आणि इगर्समतेच्या जल्माची परब. त्या उपरांतल्या सोमारा म्हळ्यार आईच्या दिसा मोरी पवित्र सभेची माता ब्लेसिड वर्जिन मेरी मदर ऑफ द चर्च हे स्मरण आमी करता. पयलें हें स्मरण नातरलें, पापा फ्रांसिसान हें स्मरण स्थापलेलें जावन आसा, तें आज आमी संभ्रमता. सो ह्या फेस्ताक लक्ती जाल्लें प्रत्येक वाचप वांजेल आमी वाचया आनी ताचे वयर नियाळ करया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. 19वो अध्याय वळी 25 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. हेणे जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लेओफसाची पोतीन मोरी आनी मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बोगलेक उबी आसली. आपले आवयक आनी तिचे बोगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. उपरांत ते घडये थावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सक्कड घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. थंय शिरक्यान भरलेलें एक आयदान आसलें. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक हिसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वोंटाक धरलें. जेजून तो शिरको साकतच म्हळें, संपदलें, आनी तकली बागावन आपलो आत्मो ओपून दिलो. तो पास्क परबेचो आदलो दीस, दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस. साबतच्या दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावच्याक तांचे पाय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काडून व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सोवें कुर्सार जोडुल्ल्याचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पाय मोडले
पूण ते जेजू सरशीन आयिल्ले तेन्ना तो पयलोचो मोर्न पावला म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी एक स्मरण आचरण करते आसा. मोरी पवित्र सभेची माता, मेरी मदर ऑफ द चर्च. ह्या विशयंत तुमकां कितल्या जाणांक कळीत आसा तें हांव नेना. कित्याक म्हळ्यार हें एक नोवेन्स फेस्त, एक नोवेन्स आचरण, एक नोवेन्स स्मरण पयलें नातल्लें. नोवेन्स म्हळ्यार कितलें नवें? हें स्मरण आयचे दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ताच्या उपरांतल्या सोमारा आचरण करीचें म्हणून पापा फ्रांसिसान 2018 इसवेच्या मार्चाच्या 3 तारखेर एक आदेश दिल्लो आसा. तर हें फेस्त सुरू जाल्लें 2018 उपरांत, त्या वर्साच्या पेंतेकोस्ताच्या सोमारा दीस. पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र सभेच्या जल्माची परब आनी त्या उपरांतल्या सोमारा मोरी पवित्र सभेची माता म्हणलें स्मरण करीचें म्हणून पापा फ्रांसिसान दिल्लो आदेश जावन आसा. आनी त्या आदेशाक लागून आज आमी हें स्मरण करते आसा. ती पयली गजाल. दुसरें, एक आवय भुरग्याक ताच्या वाडावळींत एक विशेष पात्र घेता. आनी त्या भुरग्याच्या सर्वतोमुख ऑलराउंड डेव्हलपमेंट जायशें ती आवय पळयता. एक भुरगें रडोवन दी, एक भुरगें रागार जावं दी, एक भुरगें संतोशान आसूं दी, एक भुरगें दुखांत आसूं दी, ह्या हर एका बोगणांनी एक आवय त्या भुरग्याक आपणाक लागीं धरता. केन्ना एक आवय आनी भुरगें आमी पळयता, ल्हानशें भुरगें प्रत्येक जावन तें भुरगें सडावत जावन आवयच्या फासलेंत आसता वा आवयच्या त्या एका कुडीच्या बांदांत आसता. कुडीक लागूनच आसता. कित्याक म्हळ्यार एक आवय त्या भुरग्याक आपणा सांगाता दवरचे मुखांतर भुरग्याक न्हय मात्र मोग, न्हय मात्र आपणाच्या कुडीची उब सडीत करून त्या भुरग्याक रक्षण दिता. पूण एका ल्हानशा भुरग्याक सर्व संगती विशयी जाणवाय आसना. भुरगें वाडटा वाडटा खंयचें बरें, खंयचें वायट, खंयचें गोड, खंयचें कोडू, खंयचें आमशें, खंयचें तिखशें समजून घेता. त्या देखून ल्हान आसतना भुरग्याक ही जाणवाय नातिल्ल्या वेळार आवयचें मार्गदर्शन, आवयचें रक्षण बारीच गरजेचें.
आणि त्या देखून आवय 24/7 या भुरग्याक आपणाच्या सांगाता दवरता आणि भुरग्याक खंयचे बरें आनी खंयचे पाड म्हूण कळीत नातिल्ल्या वेळार भुरग्याक बरेंच दिवचे थंय ह्या वय आपणाचो वेळ त्याग सकत खर्चिता. पण एका पोलिसान एका बॉडीगार्डान एका भुरग्याक दिवच्या रक्षणाच्या की एका आवयन भुरग्याक दिवच्या रक्षणेंत जायतो फरक आसा. ह्या दिसांनी आमच्यो आवय कामाक वेतात आनी तेन्ना कितें करतात, आपणाच्या भुरग्याक आयाच्या हातान दिवन वेतात. आवय एक आया त्या भुरग्याक बऱ्यान पळयता जावंक पुरो, ना म्हूण हांव सांगना, पूण कितलें बऱ्यान पळयल्यार आवयचो मोग आनी आयाचो मोग हाचे मदें जायतो फरक आसा, जायतो फरक आसा. कित्याक आवयचो तो नीज मोग. ना म्हूण सांगना, थोड्या संदर्भांनी आवय आया जावंक पुरो आनी आया आवय जावंक पुरो तांणी दिवच्या मोगान. पूण सट्टाव आवयचो मोग तो आवयचो मोग, आयाची जतन आयाची जतन. आनी अशें आज आमी मोरी पवित्र सभेची माता म्हणटना ह्या मोरयेतावन असलें एक रक्षण, असलो एक मोग, असली एक जतन आमी जोडूंक शकता. कालच्या दिसा आमी पेंतेकोस्ताचें फेस्त संभ्रमलें, पेंतेकोस्ताची परब. आनी आमकां कळीत आसा पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र सभा जल्माक आयली, बर्थडे ऑफ द चर्च कालच्या दिसा. आनी ह्या पवित्र सभेची वडील मोरी जावन आसा. आमी आतां वांजलांत आयकून घेतलेले प्रमाणे जेजून आपणाचें लास्ट वील मोरच्या पयलें वील बरोवन दवरतात. न्ही कोणाची आस्त कोणाक, कोण कितले पयशे कोणाक, हें सगळं. जेजू खुर्सार उमकळतना आपणाच्या आवयक, जेजू लागीं दुसरी खंयचीच आस्त नातल्ली, ताचे लागीं आसली एकच आस्त ती आवय. आनी ती आस्त त्या आवयक जुवांक दिता. आनी जुवांव कोण थंय, आम्हा सर्वांचो एक प्रतिनिधी. आनी जुवांक मोरयेचो पोसको पूत जावन दिता. कित्याक जुवांक जेजू उपरांतले कश्ट संकश्ट सोसूंक एक आदार दिवचे तसली एक व्यक्ती जाय आसली. आनी खंडीत जावन मोरयेच्या की दुसरी व्यक्ती थंयसर नातल्ली. कित्याक म्हळ्यार मोरी जेजूची पयली शिस, फर्स्ट डिसायपल ऑफ जीजस. त्या 12 अपोस्तलांच्या की पयलें येता मोरी. आनी ही मोरी जुवांक जेजूची शिकोवण कशें जिवोवचें, जेजूचो पाटलाव लागशिल्ल्यान कसो करचो म्हणून शिकोवच्यांत ती पयलें स्थान घेता. आनी अशें मुगाळ भवन आनी भयणो, जुवांव मोरयेक आपणाच्या घरा आपोवन व्हरचे मुखांत्र असलें एक मार्गदर्शन, असलें एक धैर्य तो मोरयेतावन जोडून घेता. तर आज आमी हें स्मरण करता आसतना कितें शिकया? पयल्यान पयलें कशें एक संवसारी आवय आपणाच्या भुरग्याक रक्षण दिवचें थंय, मार्गदर्शन दिवचें थंय जायतो वेळ आनी सकत खर्चिता, तशें आमकां एक आसा आवय सर्गींची. आनी आमकां
पातकाच्या सर्व संकलींतले सुटोवच्याक, पातकाच्या वडण्यांतले राखच्याक मोरी आसा. तिची ससाई आमी सोदली जाल्यार, तिच्या पावलांनी आमी चल्ल्या जाल्यार ती मोरी केदीकच आमचो हात सोडची ना. पयलें. दुसरें, कशें जुवावन आयच्या वांजेलान आमी समजल्ले प्रमाणे मोरयेक आपणाच्या घरा आपोवन व्हेलें की तशें आमी आमच्या घरांनी मोरयेक दवरूंक जाय. मोरयेक दवरूंक जाय म्हळ्यार मोरयेची एक इमाज हाडून दवरचें म्हण न्ही, वा मोरयेचें एक पायंल हाडून दवरचें म्हण न्ही. मोरी आमच्या घरांनी सदांच आसूं. मोरयेचें हाजीरपणू आमी सदांच आमच्या घरांनी दवरूंक जाय. खंडीत जावन तेर्साचें भक्तीपण आमी आदारूंक जाय. पूण चडीत करून मोरयेन सांगलेलें एक उतर आसा. पवित्र पुस्तकांत तिणें खंयचोय आदेश दिल्लो ना, बगार तिणें दिल्लो आदेश एकच, तो कितें सांगता तें तुमी करा. तो कितें सांगता तें तुमी करा. खंय सांगलें? कानाशेरान मोरयेन सांगलें उतर. आनी जेजून कितें सांगलां तें पाळचें तें करचें तें मोरी आमकां आदार. जर मोरी आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आसा जाल्यार जेजून कितें सांगलां तें चलचें तें आमकां कश्ट जावचें ना. कित्याक एक आवय आपणाच्या भुरग्याक कशें शिकयता आमकां कळीत आसा. एक भुरगें उलोवंक शिकचें जाल्यार, जेवंक शिकचें जाल्यार, वा मागणें करूंक शिकयचें जाल्यार खरी एक आवयन शिकयची. आनी तशेंच मोरी आमच्या घरांनी, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आसा जाल्यार ती खरी एक संगत आमकां शिकयतली. आनी जिचो पाटलाव करूंक आमकां ती साध्य जातली. त्या देखून मोरी न्ही मात्र पवित्र सभेची माता, आमच्या कुटुंबाची माता, आमच्या वैयक्तीक जिविताची माता, आमच्या घराण्याची माता ती जावं दी. आनी अशें तिच्या आश्रयकाल चलची आमी. खंडीत जावन न्ही मात्र मोरयेचीं खरीं भुरगीं जावन वाडटली हांव, बगार जेजूची बापाचीं खरीं भुरगीं जावन वाडटली हांव. तर अशें जिवंक तीच मोरी आमकां आदार दिवं दी. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. गुन्यांवाचें बोगसणें जर मेळ्ळें, पातकाचें खत जर धुवन काडलें, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जाका गुन्यांव ना, जाच्या अंतस्करणांत कापट ना, तो कितलो भागी. नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें ओळखून घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव ओळखून घेतलो, आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. देखून भक्तिवन मनीस अकंताच्या वेळा तुका प्रार्थना करूं, तवळ बुडतगोलूच येवं आनी उदक उंच सोडूं, पूण ताका तें लागचें ना. नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. तुंस म्हजें आश्रय कोटें, अकंताच्या वेळा तूं म्हाका सांबाळून धरताय. म्हजे भोंवती जैताच्यो बोबो म्हाका आयकूंक दिताय. नितिवंतानो सर्वेस्परातय संतोष पावा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्ट जातल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत
आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चारांय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीन गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर ऑल्विन आरान्ना कर्मिलीत, फादर आयवन सिक्वेरा कर्मिलीत, केथ झेवियर मास्कुरेनस कुलशे करतावन, रोक्सॅना मारिया सिक्वेरा दुबाय तावन, जेडन डिसोजा मडिंत्यार मंगळूर तावन, विन्सेंट डिसोजा कार्कळा उडुपी तावन, सेलेस्टिन डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन तुमकां जल्म दिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच फेलिक्स फ्रांसीस आनी शर्ली फेलिक्स रिबेरो मालाड मुंबय तावन काजराची 30 वर्सां आज आचरण करतात. तशेंच फ्रांसीस आनी सिल्विया पिंटो मुंबय तावन, मायकल आनी लुसी वालादो कुमटा कारवार तावन, टोनी आनी फॅतिमा क्वाड्रस पोवय मुंबय तावन काजराचो दीस आचरण करतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत देवाच्या आशीर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवादीन बर्नड सेराबो वामद पदाव मंगळूर, जुलियस फर्नांडीस दादर मुंबय तावन आनी अल्फोन्स जॉन वास फार्ला बोंटवळ तावन हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. भावन आनी भयणीनो, कोरोना पिडा बरान वाडटे आसा आनी जायतीं आमची कुटुंबाचे सांदे ह्या पिडेक वळख जाल्ले आसात. सुमेस्तांक आमची मागणी आमी बसयतांव. हर एका नियाळ्या वेळार आमी मागतांव. तशेंच आमच्या मिसा वेळार, तेरसा वेळार, तशेंच आमच्या सामुदायीक मागणे वेळार आमी मागतांव.
देखून तुम्ही तुमच्या मागण्यांत ह्या एका प्रत्येक तेसो बसोत मागोवंक उडास दवरचें. जर तुमकां कोणाकी मिसां भेटोवंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करियेत. ऑनलायन निर्णय बदलाक हांगा आमचे इगर्जेन मीस भेटोवचे जाल्यार म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.